Mogal pavanani paininno Amsu Somi Jesu Christ Munis zallo Dev आता या उंड्याचे रूप घेऊन आमचे मतगात हजर आसा वय देवाक पळोवंक जायते जण अत्रेगले मैचेन त्या देवाक त्या देवाची महिमा पळोवची ताची आशा देवा समोर दवरली पण देव ताका म्हणा लागलो म्हजी महिमा पळोवन कोणी वाचून उरलेलो ना आनी देखून देवान मोयचेक ताची पाटली कूस मात्र दाखयली ताची पुर्ती महिमा ताणें ताका दाखोवंक ना एलिया त्या देवाक पळोवंक आशिल्लो पूण ताकाय मुखामुखी त्या देवाक पळोवचे भाग तोवळ मेळूंक नातलें हळू एका मौनपणांत तो देवाक अनुभव करता देवान ताचे मुखामळ दाखयलें ताच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडचे मुखांत्र आनी त्या जेजूतय आमी देवाकच पळयता कित्याक जेजूनच सांगलें आसा हांव आनी बाप एकच जो कोण म्हाका पळयता जो कोण म्हाका अनुभव करता तो बापाकच पळयता आनी त्या देवाकच अनुभव करता मोगाळ भावान आनी भयणींनो आमी पातकी आमी मनीस आमी अस्कत या देवाक आतां ह्या सायबांत रूप रूप पळोवंक आमकां जायना ती शाती आमकां ना ती कॅपॅसिटी आमकां ना पूण त्या देवान कुशी बेल्ली आमच्या सांगाता रावोंक वय 2000 वर्सां आदी मनीस जावन लोकां सवें रावुल्लो तो देव आतां ह्या उंड्या रुपार आमचे मदें आसा ह्या उंड्या रुपार भावार्थ्यांक विश्वास दवरतेल्यांक ताच्या मुखामळाचे रूप तो दाखयता ताच्या मुखामळाचो परजळ तांचेर फंकयता तर मोगाळ भावान आनी भयणींनो देवान आमकां फावो केल्लें तें वर्तें भाग कलतेपणान वळखून घेवन ह्या उंड्या रुपार आसच्या आमच्या देवाक आमी आराधन करया ताची स्तुती गावया ताका वंदिया ताका सरपडून ताका मात्र फावो आसलेलो नमस्कार आमी दिवया तुजे मुखामळ पळोवंक हांव अत्रेकता जेजू ह्या उंड्या रुपार तुजे मुखामळ म्हाका दाखय तुज्या मुखामळांत आसो म्हजे वयर आसो तो मोग तो हुस्को ती दया ती काकुळट म्हाका उगडापी कर आनी ह्या संवसारांत ह्या उंड्या रुपार आराधन करच्या म्हाका एक दीस ह्या संवसाराचें जिवीत संपल्या उपरांत थंयसर त्या सर्गीच्या राजांत तुका रूप रूप पळोवंक तुजे मुखामळ पळोवंक तुजे मुखामळ पळोवन संतोश जावंक त्या दादोसपणांत निरंतर हांवें जियोवंक तूं म्हाका फावो कर वय मोगाळ भावान आनी भयणींनो हे आमचें मागणें वो आमचो अत्रेक हे गीत गावन सोम्या समोर दवरया आनी ह्या गिता मुखार ताका आमचें आराधन आमी करया
तुझे मुखामोळ हांव पळोवंक आशेता तुझ्या हजारपणान जियोंक आशेता सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालेता ये सोम्या ये काळजान मुज्या म्हणा तुझे मुखामोळ हांव पळोवंक आशेता तुझ्या हजारपणान जियोंक आशेता सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालेता ये सोम्या ये काळजान मुज्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिबेर पडोवन आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सडवोंडारा सर पडोवन तुका आमी नमस्कार करता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिबेर पडोवन आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सडवोंडारा सर पडोवन तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता म्हणा काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता म्हणा सर्व आमचे सोम्या समर्पित आराधन तुका सांगता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिबेर पडोवन आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सडवोंडारा सर पडोवन तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता वय मगाळ पवन आणि भयणींनो आमच्या देवा समोर आमच्या सोम्या समोर ताच्या हजारपण बाबातान वळखून घेवन आमी हांगासर आसा आमकांच ताका समर्पण दिवया आमकांच ताचे अधीन आमी करया वय मगाळ बाबान आनी भयणींनो आमचे सर्वस्व ताचे अधीन आमी सोडटावंक येतना आमच्या तितलो सुरक्षीत मनीस आमच्या तितलो भद्र मनीस ह्या संवसारांत कोणी ना कोणी आसूंक सादीच ना कित्याक म्हळ्यार मगाळ बाबान आनी भयणींनो ताचो जावन आसा वैभव ताचो जावन आसा अधिकार ताचें जावन आसा सर्वस्व ताच्या नियंत्रणार आसा सगळें आनी त्या देखून आमी आमकांच ताच्या हातांत दिता आसतना ताका आमचें जिवीत समर्पण दिता आसतना तसो मगाळ बाबान आनी भयणींनो आमचें जिवीत तो सांबाळटा वाऱ्या वादळाक संपडलेली ती शिसांची दोन त्या वाऱ्या वादळा मदें ताणें सांबाळलेल्या बरी सांबाळन ती तडीक हाडलेल्या बरी आमचो जेजू आमचो सोमी आमचें जिवीत आमच्या जिविताचेर उडच्या त्या जायत्या वाऱ्या वादळां मदगाती कष्टां अनवरां मदगाती तो तें जिवीत सांबाळटा आनी तो आमी आशिल्ले तडीक हाडून आमकां पावयता तर मगाळ बाबान आनी भयणींनो तुमकां समर्पण दिया कितें तुमच्या मतींत खंत आसा कितें आखंत आसा कितें तुमकां खांतोवची ती करंदाय आसा बेजाराय आसा
सर्वस्व सर्वस्व ताचे अधीन सोडा आणि तुम्ही खतखतचे सोडा. निरासपणांत उरचे सोड सोडा, कंतुस्को सोड सोडा. वो देव जाच्या आतीन तुम्ही तुमकांच समर्पित केला, तो तुमकां राखून व्हरता, तो तुमकां सांबाळून व्हरता, तो तुमचे जिवीत फुडें व्हरता. मतीन तस सांगा, मतीन तस मागा. आज जेजू म्हाका सगळोच म्हजे कंती बेजारे संगी, म्हजे पिडे संगी हांव तुज्या हातांत सोडटा. आनी हांव सदांच प्रभुशान रावता, कंती वेडे हांव रावता. मुझे अस्कत कायन बळवंतू जाताय, मुझ्या एकसुरपणान सांगा तूं दिताय. मुझ्या कष्टा दुखान म्हाका बुजयताय. ये सौम्या ये तूं म्हाका जाय म्हणून. मुझे अस्कत कायन बळवंतू जाताय, मुझ्या एकसुरपणान सांगा तूं दिताय. मुझ्या कष्टा दुखान म्हाका बुजयताय. ये सौम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सौम्या, आराधन तुका. भिंडेर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सरदारा. सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. आराधन तुका, आराधन तुका सौम्या, आराधन तुका. भिंडेर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सरदारा. सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्व आमचे सौम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्व आमचे सौम्या समर्पिता. वैमकाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमचे सवे, आमचे सगळे कुटुंब या सौम्यांक समर्पण दिवया. आमच्या कुटुंबात असलेल्या सान्यांचो आमकां हुस्को आसा, आमकां मोग आसा. तांकां कितेंय सोडून जाता आसतना आमकां बेजार जाता, खंत जाता. तुमच्या कुटुंबांत पिडेस्त सांदे आसात जावं पुरो, समस्यांत आसलेले सांदे आसात, हट करची पिडेंत आसची भुरगीं आसात, शिकपाते गुमान दिन आसलेली भुरगीं आसात जावं पुरो. तुमच्या कुटुंबात असलेल्या तरणाट्यांक बरें काम ना जावं पुरो. तांच्या फुडारा विशयान तुमकां हुस्को आसा जावं पुरो. वाडोवन आयलेली तुमची भुरगीं घरा आसात जावं पुरो. काजार जावं जायते जाणां मन करिनात. या पसंद जावची सैरीक तांकां लाभना. काजारी जिवितांत कश्ट समस्या आयल्यात जावं पुरो. काजार जावं जायते वर्सां तरी भुरग्यांचे देणे नासता आसतना करगोवची गतीत आसची तुमच्या कुटुंबांत आसात जावं पुरो. तांकां सर्वांक
तांकां सोमेस्तांक ह्या सोम्याचे अधीन करात. वो सोमी जावन आसा असाध्य जाल्लें साध्य केल्लो देव, कोटकारांक नितळ केल्लो देव, जल्मांतावन क्रुडी जावन आसलेल्यांक दिश्ट दिल्लो देव, कुसोन गेल्ल्या त्या लाजाराक फाटी येवची कसलीच साध्यता नासलेल्या त्या लाजाराक परत जिवंत केल्लो देव. तसल्या कुसोन गेल्ल्या लाजाराक फाटी हाटलेल्याक तुमचे कष्ट पयस करचे शाती ना, तांक ना, तुम्ही चिंतलेल्या तितलो तो अस्कत नाही. मगाळ बाबान आणि बहिणीनो, ताका शती आसा. आमचो देव अस्कत देव नाही. ज्या कोणाक कष्ट आसात, ज्या कोणाक वळवळे आसात, तांकां सर्वांक ह्या सोम्याचे अधीन करात आनी ताची कृपा बेसामां तांचेर पडच्याक, ताचे सकत तांकां लाभच्याक, ताची कृपा बेसामांनी ताणें तांकां भरच्याक मागात. पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावताय, कष्टा नसता वेळार आदार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय, काकुळदारा तूं बक्षिताय. म्हणत पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावताय, कष्टा नसता वेळार आदार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय, काकुळदारा तूं बक्षिताय. आराधन तुका सौम्या, आराधन तुका, भिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सरवणदारा, सरपडोन तुका आमी नमस्कार करता. आराधन तुका सौम्या, आराधन तुका, भिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सरवणदारा, सरपडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मना आमची तुका भेटयता, सर्वस आमचे सौम्या समर्पिता. काळजा मना आमची तुका भेटयता, सर्वस आमचे सौम्या समर्पिता. हालेलुया, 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 हालेलुया,
हालेलुया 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 येशू जेजू क्रिस्ता तुझ्या मुखामळ या बुड्या रुपार पळोवंक आयलेल्या आणि त्या बुड्या रुपार तुका पळोवन तुझ्या मुखामळ असो परजळ घेवन तांच्या जिवितांत तुझं परजळ हाडूंक अत्रेकच्या आणि तांच्या जिवितांत खंयच्या रितीचो अंतर आसा खंयच्या रितीचो काळोख आसा तो पयस करूंक हांगासर तुझ्या समोर आयिल्ल्या या तुझ्या भावंडांचेर या तुझ्या भुरग्यांचेर तुझी कृपेची नदर घाल तुझी काकुळतीची दीस घाल आणि जे कितें आज ताणें अत्रेकान मागलां जे कितें आज तू करतायस म्हणल्यार त्या विश्वासान तुझ्या सत्तेचेर विश्वास दवरून तुझ्या सत्तेचेर पातीने दवरून ताणें मागलां ते तूं तांकां व्हडा मापान फावो कर आनी तुजो परजळ तांचेर जण एकल्याचेर फांकय म्हणून हे जेजू तुजे लागीं मी मागता हालेलुया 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 अर्घां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू हर्षितां तुका सुम्या जेजू वंदितां तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू आराधना तुका सुम्या जेजू आराधना तुका सुम्या जेजू आराधना तुका सुम्या जेजू आमी समेस्त मगळ भवन आनी बेनिनो उबी रावया जेजून पवित्र आत्म्याक बसयल्लें आनी जेजू ताच्या बसवण्यांक सदांच विश्वासी ताच्या उतरांक तो सुकाना म्हळ्यार सत ताच्या सांग खंडीत जावन कळीत आसलें आनी त्या देखून मुरये सांगाता ते आपोस्तल ते एका कुडांत आशिल्ले आनी कुडांत आसता आसतना ते तांचो वेळ विभाड करिनातले बदलाक तांचो वेळ फळादीकपणी ते करशितले कशें त्या पवित्र आत्म्याक मागून त्या पवित्र आत्म्याची मजत मागून आनी मगाळ बाबान आनी बेनिनो ज्या जेजून त्या पवित्र आत्म्याक बसयल्लो तांच्या मागण्याचो फळ जावन त्या पवित्र आत्म्याक जेजून उदंड मापान फावो केलो आनी त्या पवित्र आत्म्या वरवीं जाल्लें काम पळया मोगाळ बाबान आनी भयणीनो एक घडीभर चिंतून पळया केवल 12 आपोस्तल आसले दोगदोणी आसली आपोस्तलांक भिरांत आसली साऊल सगळे पवित्र सभेक नाश करे जाय म्हळ्यार हट दन सक्तांक थंयसर नाश करनासलो आनी दोगदोणी आनी कितें कश्ट मारामार हें सगळें आसलें ह्या सगळ्या कश्टा मदें मोगाळ बाबान आनी भयणीनो जर ती पवित्र सभा वाडल्या ती पवित्र सभा संवसाराच्या कोणशाक ती पावल्या अजून पवित्र सभेचो तो अधिकार आनी ताका ती पदवी आमी अनुभव करता आदल्या आयतारा तुमी पळयलां जावंक पुरो वातिकानांत पापा लियोन ताचें उक्तावणाचें तें संभ्रमीक मीस भेटयल्लें आनी ह्या वेळार थंयसर आजार जाल्ल्या लोकांची खेट तुमी पळयली जावंक पुरो मोगाळ भवन आनी भयणीनो आमी पळयता तुमी जर युट्यूबार EWTN चॅनल जावंक पुरो या हेर टीव्हीन ती हे प्रसार जावचें तुमी पळयलें तर तातूंत कमेंट वाचात कितलेशे कमेंट्स मोगाळ भवन आनी भयणीनो थंयसर बरयलेले आसात आय एम प्राऊड टू बी ए कॅथलीक Pope has God has chosen this Pope is a chosen one
कोणेय चिंतूंक ना पळय मगळ भवन आनी बेनिनो पापा लियो 14 पापसाहेब जाता म्हणून कोणें सांगलां कोणें चिंतलां हर एका पोस्टरांत पळय पयलें आयलेल्या पोस्टरांत ताचें नांव थंयसर नातलें दुसऱ्यांचीं नांवां जायत्यांची आमकां वाचूंक मेळटलीं पळया पवित्र आत्म्याचें काम ताचे उपरांत पोर 2 न्यूज आयटम्स हांवें पळयले एकल्यान कोडयाळ आमच्या DSCच्या 15 ग्रुपांत घाल्ले पापा फ्रांसीस मोर्चा त्या संदर्भात तो मस्त पिडेस्त आसलो ताच्या उपरांत डिस्चार्ज जालो ताच्या उपरांत ताणें पास्कांचें मीस भेटयल्लें ताच्या उपरांत ताणें लोकांक उद्देशून तो उलयलो सयत ताच्या उपरांत मेलो ताच्या उपरांत मगळ भवन आनी बेनिनो ताची ती मेल्ली रीत पळोवन ताच्या अखेरचें जिवीत पळोवन कितलोसो जण ह्या आमच्या कॅथोलीक धर्मांत प्रभावीत जालो गे तुमकां कळीत आसा गुगलांत सर्च इंजीन म्हणून आसा सर्च इंजीन आनी त्या सर्च इंजिनांत त्या 6 दिसांनी हाऊ टू बिकम अ कॅथलीक हांवें कॅथोलीक कशें जावयेत कॅथलीक जावंक आसची प्रक्रिया कितें म्हणलें हें सर्च मगळ भवन आनी बेनिनो सोडून 330% तें सडलां जायतीं जाणां हांवें कशें कॅथोलीक जावयेत म्हणून थंयसर सोदना करन आसात ताचे उपरांत मगळ भवन आनी बेनिनो आनी एक न्यूज आयटम थंय कितें गे म्हळ्यार जायते जण यंगस्टर्स ते कितें सोदतात गे म्हळ्यार धर्मांक फाटीं येवंक रिलिजनाक फाटीं येवंक वय धर्म सांडून आमी जियोन आसल्या आतां आमकां कळीत जाता धर्मा विणें आमचें जिवीत पोकळ म्हणून अर्थ नातलें म्हणून एक निर्दिश्ट ध्येय नातलें म्हणून आमकां कळीत जाता त्या देखून कितलेशे तरणाटे फाटीं येवंक कॅथोलीक धर्माक स्विकार करूंक ते आशेतात मगळ भवन आनी भयणीनो हें म्हजें काम गे या तुजें काम गे या कोणाय मनशाचें काम गे न्हय मगळ भवन आनी भयणीनो तो वळतावन त्या दिसा वरेक त्या दिसातावन आजून वरेक पवित्र आत्मो काम करन आसा पवित्र सभेक भविष्यच ना पवित्र सभेक कितेंय ना आनी पवित्र सभा आळवण येता आसल्यान चिंताप वाडोवन येता आसतना सडन पवित्र आत्मो ताची सकत दाखयता ताचें बळ दाखयता ताची पदवी दाखयता तर मगळ भवन आनी भयणीनो ह्या पवित्र आत्म्याक आमी मागया आमचें तें हें रिन्यूवल येवच्या खातीर आमचें तें हें नवीकरण येवच्या खातीर आमच्या भुरग्यांक तें आमच्या कुटुंबांत तें हें नवीकरण येवचे खातीर आमी हर एकल्यांनी त्या देवाच्या मोगांत जळचे खातीर कालच्या दिसा ह्या परच्या दिसा एकली मस्त जाण हांगासर येता तुमकां कळीत आसा हें पुणशत एका भुरग्याक ताच्या पुताक आवय बापाय हाडून आयिल्ली तांकां एकत हुस्को पद वो चरको पयले बरें मागतलो आतां मागणें हर एक दिसा मटवें कर एकत कण पुरो म्हणटा आमकां आकांत आमकां बेन दिसता कित्याक म्हळ्यार मागण्या विणें ताचें जिवीत मुखार कशें तें वेतलें कशें तें चलतलें म्हणून आमकां भिरांत जाल्या त्या देखून हांगासर मागण्या विशयांत ताका इल्लेशें शिकोवन दिवच्याक इल्लें उत्तेजन करच्याक ताका तीं घेवन आयिल्लीं पळय हो असलो हुस्को आमचें थंय आसा पूण जर मगळ भवन आनी भयणीनो आमचें कुटुंब पवित्र आत्म्यान भरता आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक पवित्र आत्म्याची मजत आमकां मेळटा तवड आपापीच मगळ भवन आनी भयणीनो आमी आशेन मागलेलो तो पवित्र आत्मो आमच्या भुरग्यांक तें काम करूंक सुरू करता आमच्या कुटुंबांत काम करूंक सुरू करता आमच्या जिवितांत काम करूंक सुरू करता ह्या सुपातीन एक घडीभर आमच्या दोळ्यां आमी दंपया पवित्र आत्म्याचे कृपेन आमी भरच्याक आमच्या कुटुंबाच्या संध्यांनी भरच्याक सड कर्ण जी कोण कश्टांत आसात अडचणींत आसात तांणी भरच्याक आनी सड कर्ण जी कोण देवातावन मागण्यातावन पयस आसात नैतीक जिणेतावन पयस आसात विविध रितीच्या अंतरांत काळोखांत पातकांत वायट सवयांत वळख जावन आसात तांचेर सगळ्यांचेर
वो पवित्र आत्मो देवून दी आनी कशें तो आमकां जायते पवित्र आत्मा आमकां सरप्रायज दिता फॉर एग्जाम्पल पोप लियो इज अ सरप्रायज सट्टांक सरप्रायज त्या देखून वो पवित्र आत्मा आमच्या जिणेंत आमच्या भुरग्यांक ते आमकां आमी आशिल्ल्याच्याकी व्हरतें सरप्रायज आमकां तो दिवं दी म्हणून आमी एक घडीभर मागया. हे जेजू तुवें कशें त्या पवित्र आत्म्याक धाडलोय अजून तुज्या लागीं मागता आसतना त्या पवित्र आत्म्याक धाडटाय आनी आमकां सरप्रायज दिताय आमचें तें काम करताय जायत्यांक त्या एका देवांतय व्हरताय जायत्यांक सततय व्हरताय जायत्यांक तांच्या वायट हातावन विंगड करून पवित्र जिणेक हाडताय. तशेंच ह्या पवित्र आत्म्याक आमचेर धाड आमच्या कुटुंबांचेर धाड आमच्या भुरग्यांचेर धाड आनी वो पवित्र आत्मा आमचें तें काम करून तुका जप्ती एक परजा तो तयार करूं. हे जेजू ह्या पवित्र आत्म्याक धाड तुज्या आत्म्याक आमचेर बापा धाड तुज्या आत्म्याक आमचेर म्हळ्यार आमी गीत गावन आमची आशा ह्या पवित्र आत्म्यान भरची आमची आशा ह्या पवित्र आत्म्यान काम आमचें थंय काम करी जाय म्हणली आमची आशा ह्या पवित्र आत्म्यान आमचें थंय नवें सांव हाडी जाय म्हणली आशा आमच्या ह्या पवित्र आत्म्यान आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक थंय हें नवें सांव हाडी जाय म्हणली आशा ह्या गिता मुखार आमी व्यक्त करया आनी काळजांत तावन हें गीत आमी गावया. धाड तुज्या आत्म्याक आमचे बापा धाड तुज्या आत्म्याक आमचे परतन वडलान म्हणया धाड तुज्या आत्म्याक धाड तुज्या आत्म्याक आमचे बापा धाड तुज्या आत्म्याक आमचे आत्म्या ये तुज्या मंदिरांत आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत म्हणा आत्म्या ये तुज्या मंदिरांत आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत आत्म्या ये आम्हा शेतां म्हणा आत्म्या ये आम्हा शेतां आत्म्या ये हांव राखून आसा म्हणा आत्म्या ये हांव राखून आसा सांगता धाड तुज्या आत्म्याक धाड तुज्या आत्म्याक आमचे बापा धाड तुज्या आत्म्याक धाड तुज्या आत्म्याक आमचे कोणाक ह्या आत्म्याची अदीक गरज आसा तांचो आमी उगडास काडया. देवातान पयस पावली
वायटाक संपटली, वायट संवयेक वळख जाल्ली, चड आनी चड मोबायलाक एडिक्ट जाल्ली, उपादेसाक पयस केल्ली, कुटुंबांतले संबंध तुटून काण गेल्ली, केवल कुडीच्या कुशलकायेक महत्व दिवची, मिसातावन मागण्या रजारातान पयस पावल्ली, हट्टी रागान आसली, मोसरान भरिल्ली, एकामेकाचे वायट सोदची, असल्या सगळ्यांक जर तसली आमच्या कुटुंबात आसान, शेजारांत आसान, आमच्या सैऱ्या दैरामध्ये आसान, जर तांच्या वरवीं आमकां कस जातात, तसल्या सगळ्यांक हांगासर हाडात, या जेजू लागीं मागात, त्या पवित्र आत्म्यान ताणें तांकां बरचाक, वो पवित्र आत्मा तांकां दिवन, त्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तांचे ते आसलेले ते कोठेपण, तांचे ते आसलेले ते बंदट, तांचे ते आसलेले संकली या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान भस्मन नास जावचे खातीर मागात, आनी अशें सगळे वायट पयस वचून सगळी बेसांवां या पवित्र आत्म्याच्या वावरा मुखांत आमकां मेळच्याक मागात. देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो आमचेर, जेजू देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो आमचेर. पडटान वडल्यान म्हणा, देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो आमचेर, जेजू देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो आमचेर. आत्म्या ये, आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात, आत्म्या ये मुझ्या जिवितांत. रिपीट करात, आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात, आत्म्या ये मुझ्या जिवितांत, आत्म्या ये आवाशेता म्हणा, आत्म्या ये आवाशेता, आत्म्या ये आवरा कोणासा म्हणा, आत्म्या ये आवरा कोणासा, आत्म्या ये आवरा कोणासा म्हणा, आत्म्या ये आवरा कोणासा. हालेलुया, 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 हालेलुया. येशू जेजू ख्रिस्ता तुझे बसवणी आसून तू पळून आसाय, आणि जी कोण पवित्र आत्म्यान भरून कत्रेकतात, पवित्र आत्म्या मुखांतर नवे जावं कत्रेकतात, पवित्र आत्म्याच्या देवच्या उजवाडान सोलून तुझे ते येऊन तुका एकवटोवंक आशेतात, आणि तुझ्या उपदेशा प्रमाणे तुझ्या शिकवण्या प्रमाणे शिकोवंक जियोवंक आशेतात.
जे कितें सैतानाचे आसा, जे कितें दुस्मनाचे आसा, जे कितें आमकां तुज्या एकवटांतल्यान पयस करता ते सोडूंक आशेतात आनी जी कोण त्या पवित्र आत्म्या मुखांत असले नवसरणी आमच्या ते, आमच्या भुरग्यांक ते, आमच्या युवा जणांक ते आनी कोण तुज्यातल्यान पयस आसात, कोण अडचणेस आसात तांचे ते येचे म्हणून आशेतात. तसल्या सगळ्यांक तूं पवित्र आत्मा दिताय, तसल्या सगळ्यांक ते पवित्र आत्म्यांत काम जायशे तूं करताय. या पवित्र आत्म्या वावर आमचे ते करच्याक तूं धाडताय. तर तुजेर बावर्थ दवरून, विश्वास दवरून, पातळी दवरून आमी हर एकल्यानी एक जावन, एका मनाचे जावन केल्ले ते मागणे तूं स्वीकार कर आनी तुज्या पवित्र आत्म्याक आमकां धाडन. आमचे जिवीत तुका मानुवचें तसलें जिवीत, तुवें आशेवचें तसलें नवसरण्याचें जिवीत कर म्हणून हे जेजू तुजे लागीं मागता. हे मागणे आमी करता तुजेर विश्वास दवरून तुज्या पवित्र नामान. आमेन. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्घां तुका सुम्या जेजू, भोगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमी समेस्त बुश्या मगळ भवन आनी भयणीनो, आयच्या दिसा हांगासर ह्या पुंतळार आमी आसा. ह्या पुंतळार आजच्या सांत आंतोनीची मजत मागून आमी येदोळस आमचे खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर त्या जेजू लागीं मागलां. त्या जेजूक आमी ताचे अधीन केलां. वय मगळ भावांनो आनी भयणींनो, आमच्या जिविताचेर एक नदर आमी घाली जाल्यार आमकां कळीत जाता आमी कितली अस्गत गे म्हणून. खंयचेय आमच्या नियंत्रणार ना आसचें आमी पळयता. खंयचेय आमच्या नियंत्रणार ना आसचें आमी पळयता. थोड्यो संगत्यो आमच्या नियंत्रणाचेर आसात म्हळ्यार बरी आमी भोगता, आमकां भोगता. पूण थोड्या गजालींनी, थोड्या संगतींनी आमकां कितें भोगता की म्हळ्यार ना, आमच्या हातांत तें ना. त्या देखून आमचो एक विश्वास आसा तें कितें म्हळ्यार हर एकाचेर नियंत्रण आसचो एकलो आसा. एकल्याचें इंटरवेन्शन आमच्या जिवितांत जायचेच, एकल्याचें इंटरवेन्शन आनी ताचें इंटरवेन्शन आमच्या जिवितांत आसता आसतना आमचें जिवीत बरें जाता, तें फुडें वेता. हो आमचो बरवसो, हो आमचो बरवसो. मगळ भावांनो आनी भयणींनो, एक घडीभर चिंतात. फाल्यांच्या दिसा तुमी कितेंय एक येवजण घालतात फाल्यांच्या दिसाक आनी राती तुमी न्हिदोंक वेतात आनी सकाळीं उठ्ठा आसतना तुमकां कठीण ताप. कितें जाता? तुमी आदल्या दिसा घाल्लें या एका म्हयन्या आदीं घाल्लें, एका हप्त्या आदीं घाल्लें, तें येवजण कितें जालें? कितें जालें? तें येवजण थंयच उरलें, तुमकां कांयच करूंक जायना. सिंपल ताप, सिंपल ताप. येवजण घालता आसतना आमी कितें चिंतलें? फाल्यां हांव तें करता, तें म्हज्या नियंत्रणार आसा, म्हज्या नियंत्रणार आसा, त्या देखून हांव हें सगळें करता. आनी तो दीस येतानाच तुमकां कळटा कितें म्हळ्यार तुमच्या नियंत्रणार कांय ना म्हणून, तुमच्या नियंत्रणार कांय ना. त्या देखून तें इंटरवेन्शन आमी म्हणटा तें कितें म्हळ्यार हायर पावर, हायर पावर. आनी त्या देखून आमी हांगासर आसा. हो पावर ह्या देवा लागीं आसा म्हणल्यार त्या विश्वासान, आसा म्हणल्यार त्या पातयेन.
आमी सुवार्थेकच वचया दोन गजाली शिसांच्या जिवितांत जाल्ल्यो त्यो एक गजाल कितें म्हळ्यार आमी पळयता शिस पैनार आसात दोनीचे पैण आनी गलिलेया सरोवर तुमकां कळीत आसा तो व्हडलो सरोवर गुंडाय थंयसर आसा आनी एका दिसांनी कितें जाता की म्हळ्यार ते पैन करून वेता आसतना वारें वादळ येता आनी ते आपायांत आसात मोरच्या स्थितेर ते आसात तुमकां कळीत आसा थोडे फावटी आमकां स्विमींग कितलें कळीत आसल्यार वाऱ्या मुखार वादळा मुखार उदकाच्या लोटा मुखार आमचे स्किल्स खंयच्याच उपकाराक पडनात तसल्या एका परिस्थितींत कोण पडटात शिस पडटात पळया कसली परिस्थिती तांचे ते स्किल्स आसात हुशारकाय आसा स्विमींग तांकां कळीत आसा उदकांत वाडिल्ले मनीस ते तरी पळया त्या एका हंतार तांकां कळीत जाता तांच्या नियंत्रणार कांय ना आनी थंयसर कोणाचें इंटरवेन्शन पळया त्या जेजूचें त्या देवाचें इंटरवेन्शन आनी तो कितें करता वाऱ्याक बेस्टायता वादळाक बेस्टायता चुप रावता शांत जाता मुखार भावांनो आनी भयणीनो हांगासर जेजू एक वर्ते सत आमकां तो उगडापें करता तें कितें म्हळ्यार तुमच्या कंट्रोलार थोड्यो संगती ना जावंक पुरो पूण पातये ह्या विश्वास दवरा म्हज्या कंट्रोलार आसा त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो तो सांगता म्हजे सरशी येया म्हाका ऐका हांव नियंत्रणार हाडटा सगळें भियेवची गरज ना कंगल जावची गरज ना त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमी हांगासर आसा आमचो देव उडास दवरा तुमची स्थिती परिस्थिती तुमचे कश्ट तुमच्या भुरग्यांचे कश्ट कितेंय आसूं जावंक पुरो भिरांतेन रावनाका खंतीन रावनाकांत ताच्या नियंत्रणाचेर ताच्या देखाचेर सोडा ही वील टेक केअर ऑफ एवरीथींग तातूंत एक गजाल ती दुसरी गजाल जेजूच्या पुनर्जिवनपणा उपरांत जाल्ली ती आमी पळयता जेजूचे शिस दोनीर आसात मासली पागचे खातीर ते गेल्यात सगळी रात वावर केल्यार वावंट काडल्यार एक मासली सयत मेळना आमकां कळीत आसा तांकां सारकें कळीत आसलें मासली मेळचो वेळ खंयचो गे म्हळ्यार रातचो वेळ क्वायट टायम दीस उजवाडोन आयलो म्हणटा आसतना मासली मेळचो संद्राप भोव उणो आनी त्या देखून तुमी जर इस्रायलाक गेल्यात जाल्यार गांवांक गेल्यात जाल्यार गलिलेयाच्या सरोवराक फूड करून आसचें हॉटेल तुमी बूक केलें जाल्यार रातचें तुमी पळयल्यार त्या गलिलेयाच्या सरोवरांत जायते पागी मासली धरच्या खातीर येतात पूण हांगासर आमी पळयता मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो ह्या एका संदर्भार सगळें सारकें आसा वातावरण फायन मासली मेळचोच वेळ तरी एक कोर्सेट मेळना तांचे ते सगळे दोन आसा झाडां आसात रात जाल्यार प्रशांत वातावरण मासली मेळचो वेळ कांय ना हाऊ टू एक्सप्लेन इट थोडे फावटी आमच्या जिवितांत आमकां बघता इतलें काम करता इतलें प्रयत्न करता इतलें जाता इतलें शिकाप दिलां इतलें भुरग्यांक वागयलां नथींग हॅपन्स एवरीथींग इज परफेक्ट अशें पळयता आसतना बट नथींग हॅपन्स उपरांत आमी पळयता मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो दीस
जावंक जाता फांते जाता संदर्भ मस्टली मेळचो संदर्भ कितें जावन येता उणो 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 जावन येता देंवोन देंवोन येता देंवोन देंवोन येता आनी थंयसर गलिल्यांत लोकांचो आवाज येत आवाज जालो म्हणटा आसतना मस्टली मेळचो संदर्भ ना आनी असल्या संदर्भार जेजूक तांकां कितें म्हणटा तुमचीं जाळां उजवे बगले उडोवन पळया हांवें विचारयेत तुमी विचारयेत तांणी सगळी रात दोनीच्या दाव्याक जाळां घाल्लीं गे दाव्याक घाल्लीं गे ना तांणी उजव्याक घाल्यान गे घाल्या उजव्याक जाळां तांणी देंवयल्यांत एक जेजूचे हे वाक्य पळय व्हेरी अनरिजनेबल असंबद्ध वाक्य म्हणटा आमी आसोंक करचें तसलें शिस्त थोडे हांसले जावं की पळय काले उलयता आमी फाटल्यान गेल्यांत दाव्याक गेल्यांत उजव्याक गेलो हो काले आतां आमकां उजव्याक आतां मातसले मेळचे संदर्भ नासलेल्या वेळार उजव्याक गेला म्हणटा वॉट कायंड ऑफ पर्सन इज पूण तांकां त्या सगळ्या राती कितें कळ्ळें गे म्हळ्यार आमच्या हातांत कांय ना आमच्या नियंत्रणार कांय ना तो सांगता तो देव म्हळ्यार तांकां कळीत आसलें कित्याक म्हळ्यार ह्या संदर्भात तांकां आदी जाल्ल्या मिरेकलाचें एक उडास आसलो आनी त्या देखून ते कितें करतात हो ताच्या नियंत्रणांत तें सगळें आसा म्हणून एक ल्हानशें प्रयत्न ते करतात ताचेर विश्वास दवरून ताच्या उतरांचेर विश्वास दवरून ताच्या सक्तेचेर विश्वास दवरून मिराकुलस कॅच खंयच्या वेळार मास्टली मेळोवंक संदर्भ नासलेल्या त्या वेळार थंयसर मगाळ बाबान आनी बेनिनो मिराकुलस कॅच दे एक्सपिरियन्स ते देखून मगाळ बाबान आनी बेनिनो आमचे गुमान आमची नदर सक्तांचेर सर्वांचेर नियंत्रण आसच्या ह्या देवाचेर आमी दवरया एक घडीभर तुमचो बाबार तुमचो विश्वास ताचेर खंचया त्या जेजू लागीं सांगा जेजू म्हजो पुरतो विश्वास तुज्या सक्तेचेर आज हांव दवरता म्हज्या नियंत्रणार नासलें तुज्या नियंत्रणार आसा म्हणलो विश्वास हांव दवरता हांवें प्रयत्न केला म्हजे संपन्मुळां हांवें विनियोग केल्यांत कितें हांवें वाट धरी जी आसली ती हांवें धरून जाल्या सगळें सारकें आसा म्हळ्यार बरें म्हाका भगता पूण जेजू म्हज्या नियंत्रणार कांय ना तुज्या नियंत्रणार तें आसा त्या देखून जेजू जें कितें म्हज्या जिवितांत जावंक आसा जें कितें सपनां म्हजें त्या जिवितांत आसात जें कितें अत्रेक म्हज्या जिवितांत आसात जें कितें म्हज्या कुटुंबा विशांत म्हजी सपनां आसात म्हजें योजन आसा म्हज्या भुरग्यां विशांत योजन आसा म्हाका कळीत आसा जेजू हांवें तांकां शिकाप दिव्येत हांवें तांकां उत्तेजन दिव्येत पूण तांचें जिवीत म्हज्या नियंत्रणार ना काम मेळचें शिकापाकेर जावन बऱ्या फुडारा पावचें म्हज्या नियंत्रणार ना हांव खंयचें सगळें केल्यार अखेरीक तें तुज्या नियंत्रणार आसा त्या देखून जेजू आज सगळें हांव तुजेर सोडटा सर्वच तुका हांव समर्पण देता तूं म्हजेर अधिकार चलय तुजे अधीन हांवें जें कितें केलां तें तूंच सांबाळून धर आनी तो विश्वास म्हाका आसा आनी कशें तें अशें सांग त्या वाऱ्या वादळांतलें
तांकां राखून ते वाऱ्या वादळ शांत करून त्या तडीक पावयलेंगे तशेंच म्हाकाय त्या तडीक पावय कशें कितेंच मासली मेळचो संदर्भ नातलेल्या वेळारी आजापानी झाडां पिंच तितली मासली तुवें तांकां मेळा अशें केली की तशेंच मोगळा जेजू म्हज्याय जिवितांत एक वर्तें असर तूं कर आनी तो विश्वास म्हजो ती पातयेनी म्हजी ही पातयेनी दवरून हो विश्वास दवरून आज हांव म्हज्या घरा येता आनी तुवें म्हज्या जिवितांत करचें असर तें पळोवंक हांव वाट राखून रावतां आमेन अर्कां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 तर मग गळपावाने बेनून आमी समेस्तांती बेर पडया ताच्या आशिर्वादाच्या बळान आमचें सगळें जिवीत हो देव चलोवन व्हरता ताच्या आशिर्वादान आमचें जिवीत ताच्या नियंत्रणार तो दवरता तर ताचे कृपेच्या आशिर्वादां आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या भुरग्यांचेर आमच्या वावराचेर आमच्या जिविताचेर आमच्या बिझनेसाचेर आमी करच्या कृशीचेर आमच्या गोरवां पासरांचेर हर एकल्याचेर देवून हे सगळें ताच्या नियंत्रणार आसचे खातीर आमी मागया आनी हे बेसांव घेवया ह्या देवाडा सक्रामंता म्हणलें गीत गावया देवाडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पूर्विल्या त्या रूपा बोधा नव्यो रीती आगाया सलमोन बेच्या अस्कत विस्म्या भावार्थाचे फळ दिव्या जशे बापा तशे पुता उल्हासानी स्तुती जा पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यान हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरितान समसमी नावाडटा आमेन प्रार्थुया येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र साक्रामेंताक काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना